So hey guys, good morning and welcome back to the channel. So आज on हा संडे आणि संडे म्हणतो फर्स्ट थिंग सकाळी आम्ही मिसा वचून येयले आणि सोवा मिस आलोले. आता बाबा आणि बेबी गेले 8 मिसा तेजे उपरांत तांकां दोतून हा आणि आज आयतार म्हणतो कितें तरी करपा जाय घरा जेवणा आयटम. सो आज गोवन डिश चिकन. सो तेजे पयलीं आतां हांव चिकन हाडपा वयता आनी मागीर चोया चिकन कशें करून जाता तें. सो फर्स्ट थिंग म्हाका थिंग शॉपार चिकन हाडपा जाय असो दाखयता तुमकां. चिकना प्राइस किती आहा तो 133 रुपीज पर केजी आहा तुमचा चिकन आणि इंगनी फ्रेंड्स आमकां सगळें लागीं आहा लायक ग्रोसरी स्टोर चिकन सेंटर चोय हे थिंग होतो दिसता तो ग्रोसरी स्टोर पसारो तो लुलू मार्ट आहा तो. मागीर ते वटेन मुखार आहा पुलीस स्टेशन. हे थिंग मुखार आहा पुलीस स्टेशन आहा. सो सगळें हिंगा लागीं आहाच शॉप ती आख्खी आमगे एरिया. सो फ्रेंड्स आतां आमी सगळें चिकना प्रिपरेशन रेडी करून दवरला दिसा दाखयता तुमकां. सो हिंगा हांवें घेयला 2 kg चिकन आनी एक लायला हळदी पावडर आनी जिंजर एंड गार्लीक पेस्ट. सो आनी मॅरिनेशन केलें तें आख्खें. आनी हिंगा हेचोय ऑनियन चिली आनी हे करीपत्ता हेनी सगळें फ्राय करपा जाय. कट करून हे सगळें फ्राय करतलो. मागीर हिंगा कोरिएंडर मागीर गार्लीक हा मागीर ड्राय चिलीज लॉंग आनी ते सगळेचे उडयला तुमी चोवपाक शकता. सो हें आतां हांव फोडणी मात तेन्ना तुमकां दाखयता. ओके आनी हें सगळें वांटपा जाय. आतां हें आख्खें वांटपा जाय आनी हें फ्राय करपा जाय. सो फ्रेंड्स हिंगा हांव ऑनियन कट करताचें. सो फ्रेंड्स हिंग न्ही आमी आतां चिली ऑनियन आनी टोमॅटो कट केला आनी आतां तें व्हरोन फ्राय करपा जाय म्हाका. सो फ्रेंड्स आतां चिकना मसाला वांटून रेडी जाला. हेचो फुडें तुमकां दाखयलो तो सगळो असो मिक्सरार घालून हें सगळें रेडी आहा. आनी आतां आमी ते हेजी फोडणी मारताय ऑनियन ते सगळें आहलो तें आनी तितून तेजे उपरांत मागीर आतां चिकन घालता आमी दाखयता न्ही तुमकां. सो हिंगा हेजी फोडणी चलता तेजे उपरांत चिकन घालपाचें तितून. फ्रेंड्स तितून कडायनाचो चिकन घायलो आहा चोय तेका चिकन तें सारकें न्ही बॉयल जावपा जाय बरें जावपा जाय आनी तेजे उपरांत मागीर मसालो एड करता आमी. सो फ्रेंड्स आतां आमी हिंगा चोय तो सगळो पेस्ट केलो तो घायला रेड पेस्ट. हिंगा आतां आमी तें मिक्सिंग करताय. सो फ्रेंड्स हें सगळें चिकन आतां सद्या मिक्सिंग केला आनी आतां सारको तेका न्ही रेड टेक्स्चर येयलो आहा हेचो चोवपाक शकताय. आनी फ्रेंड्स चिकन न्ही ऑलमोस्ट 20 मिनटां तरी बरें शिजोवपा जाय. आतां ऑलमोस्ट आतां जायत येयला दाखयता तुमकां मागीर जाल म्हणटो रेडी जाल म्हणटो. सो फ्रेंड्स हेचो आमगे रेड चिकन रेडी दाखयता तुमकां चोय कशें करून जालें तें म्हाका कमेंट करून सांगाय. तेजेर आतां वयर कोरिएंडर घायल्या आनी ती ग्रेवी चोय. सो इट्स कॉल्ड रेड कलर चिकन. सो फ्रेंड्स आमी ही आयस्क्रीम हाडलेली फ्रॉस्टी आनी ही स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ही जायत बरो लागता कित्याक आतां डिजर्ट जाय पडटा जेयले उपरांत तुमकां खबर आहा लायक म्हाका गुलाब जामून आयस्क्रीम कितें तो डिजर्ट जाय पडटा वो सॉफ्ट ड्रिंक. सो ही केन्ना तुमी ट्राय करूं ही बरो लागता. फ्रेंड्स ही स्ट्रॉबेरी फ्लेवर आयस्क्रीम केन्ना ट्राय कराय. सो फ्रेंड्स आतां तुमकां हांव इंट्रोड्यूस करता मुगे डॅडीगे भाव मुगे तित्यू. डॅडीगे भाव सदां म्हाका मोगाळ रावता आनी सदां म्हाका जायत्यो सपोर्ट करता. सो हांवें विडियोन केन्ना दाखयलो ना. सो फर्स्ट टायम हांव तुमकां दाखयता. तो जायते वर्सां सावदी आहलोलो सावदी काम केलें तेणें आनी आतां तो घरा येयला. सो आमचे दोगूय आहलोले वांगडा आनी मिसीस भायर रांदिता. सो आनी गरमी जालो आहा चड. सो गरमी लागून न्ही एक एनर्जी ड्रिंक हाडलो आहा. येस बरोबर. सो गरमी लागून फ्रेंड्स चोय हो एनर्जी ड्रिंक हाडलो आहा. चेस हो बेस्ट लायटली शॉपार मेळटा सोलो. सो आतां सगळें मागीर दाखयता तुमकां. सो वेल फ्रेंड्स आयची मुगेली रेड चिकन रेसिपी तुमकां कशें करून लागली कमेंट करून सांगाय. आनी आजसान मुगे यूट्यूब चॅनलार तुमकां डिफरंट टायप्स ऑफ कंटेंट चोवपाक मेळटले लायक डिफरंट फूड रेसिपीज मागीर आमगे स्ट्रीट फूड
मागीर गोंयांत जायती आमगे रेस्टॉरंट आहाय चोय नॉर्थ गोवा सावथ गोवा सगळ्यांनी आमगे गोंयचें जायते लायफ आहा मागीर तेजे भायर आमगे गोवन कितू स्विट्स आहाय सगळें हें यूट्यूब चॅनलार तुमकां दाखोवपा जाता ते भशेन ट्राय करता आनी जर तर तुमी मुगे यूट्यूब चॅनलार न्यू आहाय जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब कराय कमेंट कराय व्हिडिओ शेअर कराय आनी सदां आमी एकवटान अशें मोगान हे भशेन रावपाची खुशालकाय आनी हो व्हिडिओ आयचो हांव हिंगा एंड करता मोग आसूं थँक्यू वेरी मच गॉड ब्लेस यू वॉच करपा तुमकां आनी मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन टेक केअर बाय बाय फ्रेंड्स सी यू